शिरगांवां देवी लयराईच्या लालखी उत्सवात भक्ती आणि परंपरेचो आविष्कार पळोवपाक मेळ्ळो। दर वर्सा दिवाळे उपरांत पयल्या मंगळारा जावपी संगीत परंपरेन गांवाचें गांवपण राखून दवरला। गोंयचो नामनेचो संगीतकार मनोहर बुआ शिरगांवकारान सुमार 70 वर्सां आदीं सुरू केल्ल्या लालखी महोत्सवांतली भक्ती आनी संगीत हांचो मेळ सांबाळप ही शिरगांवकारांची मोख। नरहरी वळवयकार आनी बालगंधर्व ह्या सारख्या नामनेच्या कलाकारांनी आदी हांगा सादरीकरण केलां। देवळांत सांजेच्या भजनांनी हो उत्सव सुरू जाता। त्या उपरांत गांवभर लयराई देवीच्या मुर्तीची मिरवणूक काडटात। रस्त्या कुशीक 5 सुवातांनी संगीत सादरीकरण जाता। ह्या उत्सवाची व्हडवीक सांगता देवस्थान समितीचो अध्यक्ष ॲडव्होकेट दीनानाथ गांवकार। आमचो मंगळवार वार्षिक मंगळवार दिनोत्सव पळय न्हू, तो एक देवीची उत्सव मूर्ती दिसा सबंद गांवान लालखीत्सव म्हणून प्रसिद्ध आसा आनी तो सबंद गांवान दिवाळे नंतरचो जो मंगळार जाता, जर समज इमिजिएटली येयलो नाल्यार तो धरिना, नाजाल्यार फुडलो धरता, म्हणजे कार्तीक म्हयन्यानूच हो जाता उत्सव। आनी ते दिसा देवीची उत्सव मूर्ती आहा ती सबंद गांवांतसून फिरयली वयता, लोकांक देव दर्शन जाता आनी प्रत्येक घरान उटी भरली वयता। ते कोणाच्या घरान वचना, रस्त्यार वचून फिरता। ह्या मंगळवार दिनोत्सव आसा पळय न्हू, हाका सादारण माझ्या अनुमाना प्रमाणे म्हाका माहिती आसा त्या प्रमाणे साधारण 65-70 वर्सां जातली, 65-70 वर्सां जातली साधारण उत्सव। सुरवातीक गांवांच्या लोकांनी एकीकडे करून हो मंगळवार दिनोत्सव सुरवात केल्लो तेन्ना मनोहर बुआ शिरगांवकर आसले आनी अनेक गायक मंडळी। आनी मनोहर बुआ शिरगांवकर आसा पळय न्हू, ते कितें करताले की त्याच्या बरोबरचे लोक आसा पळय, वळवयकर धरा, मटकर धरा, सोमनाथ च्यारी धरा, आजरेकर धरा, ह्या सगळ्यांक वामन पिळगांवकर, ह्या सगळ्यांक एकीकडे करप आनी हो उत्सव बऱ्यापैकी मनयताले। आनी 3 साण हो उत्सव दिसाचो सुरवात जायना, 3 साणचो सुरवात जाता, 7 साधारण सुरवात जाता। देवळांत पयली भजन देवळांत लयराईच्या मंदिरांत केले वयता आनी मागीरूच ती गांवांत फिरता। पूण तो उत्सव पयली एक थोड्या प्रमाणात आसलो, कित्याक तेन्ना एक लोकांचे किंवा जेन्ना ताका प्रसिद्धी मेळ्ळी आनी तेन्ना कितें आहा की आतां आमी लोकांनी कितें केलें की प्रसिद्ध गायक हाडपाची सुरवात केली। इवन मनोहर बुआ शिरगांवकर आसले तेन्नाय देशपांडे, गंधर्व, बालगंधर्व हांकां सुद्दां हांगासर हाडलेले आसा। आनी म्हणजे एक बऱ्यापैकी कार्यक्रम करपाची तेंची एक शैली आसली मनोहर बुआ शिरगांवकार। आनी तो कार्यक्रम आज कितें आहा की हो कार्यक्रम आमी देवस्थान तर्फे करता। सगळी व्यवस्थापन आहा पळय, नियोजन आहा ते देवस्थान तर्फे केल्लें वयता आनी त्या प्रमाणे व्यवस्थीत कमिटी बाकीचे सहकारी बाकीच्यांक घेवन चौगुले ग्रामस्थ आमचे तांकां घेवन हे नियोजन केलें वयता आनी त्या प्रमाणे हो मंगळवार दिनोत्सव जाता।